सांगपाचें म्हळ्यार गेल्या त्या वर्सा आमी पोरुच्यान चालू केल्लो आदिवासी महोत्सव 2025 आनी तो आमच्या सगळ्या मेंबराच्या हेजे त्रासान आनी कश्टान आमी हो प्रोग्राम बरो भशेन सक्सेसफूल केल्लो आनी तशेंच आमचो आतांचे मिनिस्टर ह्यांनी बीन तो प्रोग्राम करपाक आमकां बरो हातभार लायिल्लो. मुखार वयता आसतना हो प्रोग्राम घेवन वयता आसतना हो प्रोग्राम 3 दिसांचो आसतलो. 24, 25, 26. 24 तारखेर इनॉग्रल फंक्शन जातलें आनी त्या इनॉग्रल फंक्शनांत आमचे गोंय राज्याचे चीफ मिनिस्टर तथा आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे उपस्थित आसतले चीफ गेस्ट म्हणून. तशेंच आमचे आर्ट एंड कल्चरल मिनिस्टर आनी काणकोणचे आमदार रमेश भाई, तशेंच टुरिजम मिनिस्टर आमचे रोहन खंवटे, सालिगांवचो आमदार केदार नायक, आमचो सांगेचो मिनिस्टर तसा आमदार सर सुभाष फळदेसाय आनी सगळे पंचायतीचे पंच मेंबर आनी सरपंचीस हे तशेंच आमचे नवनिर्मातीत झेडपी राजश्री गांवकर ही उपस्थित आसतली इनॉग्रल फंक्शनाक. तेजे मुखार वयतना 24 तारखेर आमचे फुगडी कॉम्पिटिशन आसतलें, ऑल इंडिया ग्रूप डान्स आसतलो, मेन्स गेम आसतली, वुमन्स गेम्स आसतली. आनी हे फूल डे आमचो प्रोग्राम हो आमचे वाडे PMC ग्रावंडाचेर आसतले. तशेंच डे 2 ऑल गोवा कल्चरल चॅम्पियनशीप आसतली. तितून नमन, स्ट्रीट प्ले, फोक डान्स, फॅशन शो, अनप्लग सॉंग, क्वीज, रांगोळी, पोस्टर मेकिंग आनी रियल मेकिंग ही कॉम्पिटिशन आसतली आनी ताका बऱ्यापैकी प्रायज आमी दवरिल्ले आसा. 70 प्रायज हे चॅम्पियनशिपाक आमी दवरिल्ले आसा. तशेंच आमी लास्ट डे 3 इनवायटेड हायस्कूल लेवल चॅम्पियनशीप ही दवरिल्ली आहा. तितून आमचे ऑलरेडी 14 ऑल इनवायटेड स्कूल येयल्ले आसा आनी तितून भितर आमी चॅम्पियनशीप दवरल्या आनी तितून चॅम्पियनशिपाक आमगे इंडिविज्युअल हे आसतले प्रोग्राम आसतले, ग्रूप सिंगींग, फॅशन शो, रनिंग फॉर बॉयज, टाय ब्रेकर, रांगोळी कॉम्पिटिशन, फोक डान्स, पोस्टर मेकिंग, रनिंग फॉर गर्ल्स, क्यूज, टग ऑफ वॉर हे ते कॉम्पिटिशन आसता आनी तेजेर चॅम्पियनशीप आसतले. तशेंच प्रायमरी स्कूल लेवल गेम्स आसतल्यो, ड्रॉईंग, मेमरी टेस्ट गेम, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन ह्यो आमच्यो प्रायमरी स्कूल लेवला खातीर आसतले. आनी आमचे क्लोजींग सेरेमनी सारके सांजेच्या 7 वरांचेर आसतले आनी तितून आमी आमचे स्पिकर गणेश गांवकर हांकां आमी इन्विटेशन दिल्लें आसा, ते उपस्थित आसतले सांगपाक आनी गोविंद गावडे तेवूय येतले. तशेंच आमी ह्या प्रोग्रामाक स्टॉल्स लायतले. तितून आमच्यो फोव आसतले, किसमूर, पड्यो, शेवयो ह्यो ST समाजाच्यो ज्यो पयलीं आमी गांवठी पर्यंत रांदता त्यो सगळी स्टॉल्स आसतली. स्पेशल एट्रॅक्शन म्हळ्यार आमची आय कॅम्प चॅकअप आसतले आनी मेडिकल कॅम्प आमी दवरिल्ले आनी तसोच एक एंटरटेनमेंट क्लोजींग सेरेमनी जावन एक एंटरटेनमेंट प्रोग्राम आमी थंय आयोजीत करले. सांगपा इतलेंच बरें दिसता. ह्या सांगपा म्हळ्यार हांव चडांत चड देव बरें कर म्हणटा, कित्याक आमचे आमदार तशें मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय हो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक तेणी आमकां पुरेपूर सहकार केले आनी तेजी आदाराचेर आनी हेचेर आमी पावल मुखार मारपाक आमकां इतले पर्यंत मुखार मारपाक आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आसा. हांव मुखार वयता आसतना आमची सांगे आदिवासी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाच्या वतीन 2026चो आदिवासी महोत्सव हो 3 दीस जातलो, 24, 25, 26. आनी ह्या महोत्सवाक जी आमची तयारी आसा संपूर्ण म्हाका दिसता सांगे भागाचे जे एक आमचे आदिवासी कार्यकर्ते खास करून ह्या तयारीक लागले आसात. खास करून हो कार्यक्रम आमचे गव्हर्मेंट हायस्कूल प्ले ग्रावंड वाडे कुर्डी हांगा जातलो आनी हितूंतल्यान जी तयारी आसा पूर्ण तयारी जे आमचे कार्यकर्ते कामाक लागले आसा. एक ह्या वर्साक आमी एक ठरयलां की सगळ्यांक जे आमचे हो जरी आदिवासी महोत्सव आमी आदिवासी हेंचे मार्फत घडोवन हाडटात, जे तितूंतल्यान सगळे जे आमचे हे आसात सांगे भागाचे जे लोक आसात हांकां इनवायट करून चडांत चड हो भरगच्च महोत्सव हो घडोवन हाडपाची आमची
तयारी आसा. खास करून जे हांगा वेगवेगळे कल्चरल एक्टिविटी हांगा आतांच आमच्या अध्यक्षान सांगिल्ले प्रमाणे जे आमचो कार्यक्रम आसतलो, वेगवेगळे स्टॉल्स आसतली, जे आमचे प्रोडक्शन एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जावं जी भाजी आसतली, बाकीच्यो जे फळावळ आसतली, तेंची वेगवेगळे स्टॉल्स आसतली. त्याच बरोबर हांगा एक वेगळे पद्दतीचे लोकांक एक ह्या भागाची जी हें आसा संस्कृती आसा जावं बाकीचे जे हें आसा ते पळोवपाक मेळटले. स्टॉलां भितर जे आमचे पारंपारीक जे पद्दतीन जे आमचे खाद्य पदार्थ आसात, जे म्हणटा दोणे म्हणटात ते, पातोळ्यो जावं भाकरी आसतली, जे वेगवेगळे पारंपारीक जे आमचे खाद्य पदार्थ आसात तेंचो आस्वाद घेवपाक ह्या उत्सवा भितर लोकांक मेळटले आनी खुबशे आमचे ग्रूप हांगा ते घेवन येतले. तशेंच बाकीचे जे हें आसात ज्यो गव्हर्मेंट लेवलाचे जे आसात ऑफिसां आसात, ट्रायबल ऑफिस म्हणत जावं ST कॉर्पोरेशन जावं बाकीचे आमची जे ऑफिस आसात तेंची जे आमचे स्टॉल्स आसतली आनी तितूंतल्यान जे एप्लिकेशन फॉर्म्स जेंका एखाद्या वेळार खंयचे म्हाजी घर स्कीम आसा, आतां नवीन स्कीम CMन हें केल्ली आसा, त्या सगळ्या स्किमीची जी एप्लिकेशन फॉर्म्स जावं तांकां कशें फॉर्म भरपाचें, मार्गदर्शन कशें करपाचें, हे सगळें ह्या महोत्सवा भितर ही स्टॉल्स आसतले आनी थंय लोकांक तेंचे सगळे सहकार मेळटले. असो विविध हे कार्यक्रम म्हाका दिसता संपूर्ण स्टेट लेवलाचे जे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसात, वेगवेगळे आमचे जे सांस्कृतीक कार्यक्रम जातले, सिंगींग कॉम्पिटिशन जातले जावं बाकीचे जे हे आसात ते सगळे ग्रूप हांगा येवन आमी सगळ्यांक इनवायट केल्ले आसा, आपयले आसा आनी तेंचे जे रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा आनी ते सगळे ग्रूप हांगा येतले आनी तेंचो जो परफॉर्मन्स आसा, तेंचे जे हें आसा कला आसा ते सादर करतले आनी तेजो आस्वाद आमचे जे सगळे प्रेक्षक आसात, लोक आसात तांकां घेवपाक मेळटले. खास करून म्हाका हें जाता की स्टेट लेवलाचेर असो कार्यक्रम आसा, नॅशनल लेवलाचे पथकां आसात, जे कलाकार आसात ते ह्या कार्यक्रमाक सहभागी जातले, उपस्थित जातले आनी म्हाका दिसता एक 8-10 कलाकार जे नॅशनल लेवलाचे पथकां आसात ती हांगा येतली, तेंची कला ते सादर करतले. असो एक भरगत कार्यक्रम जावं जे आमी इनवायट केल्यात, जे स्कुलाचे जे हें आसात, भुरगीं आसात आमचे सांगे भागाची जावं केपें भागाची जे वेगवेगळे स्कूल आसात त्या भुरग्यांक इनवायट केल्या आनी तेंची जी हे कार्यक्रम आसात, तेंचे जे हें आसा स्कुलान भुरग्यांचे स्पोर्ट्स म्हणत बाकीचे जे कार्यक्रम आसा ते हांगा जातले, तांकां एक संदी मेळटली. असो एक भरगत कार्यक्रम ह्या वर्साक म्हाका दिसता 24, 25 आनी 26 ह्या वर्साक जातलो. हितूंतल्यान आमकां सगळ्यांचें सहकार्य मेळ्ळें आसा. आमचो मुख्यमंत्र्यान एक हें दिल्लें आसा की तुमी हें करात, फुडें सरात, आमचो पाठिंबा आसा, तुमी हो महोत्सव घडोवन हाडपाक आपले. त्याच बरोबर आमचो सांगेचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय आनी आमचो आमदार हेंचोय पूर्ण पाठिंबा आसा. अशें करून आमी सगळ्यांच्या सहकार्यान हो कार्यक्रम मुखार व्हरपाचें हें केल्लें आसा. आनी हितूंत हो कार्यक्रम जो आसा जरी आदिवासी ह्या बॅनरा खाली जरी आमी करता जाल्यार तेतूंत वेगळे कडेन प्रत्येक मनीस आपल्या तरेन काम करता. आज तर तुमी पळयले बारीक रिल तर पळयले भुरग्यांनी केल्ले ते न्हू, जाल्यार आमचे मल्ल विणटा ते वेगळे समाजाचे लोक मल्ल विणपाक येता. एक मोठी खासियत आमकां दिसता, कारण जरी तांकां जरी दिसना की हो आदिवासी समाजाचो जाल्यार आमकांय बी दिसना की हो सगळी समाजाचो. जरी नांव जरी बॅनर जरी असो आसलो की आदिवासी अशें म्हणून, जाल्यार आमी जो कार्यक्रम आज करता तो वेगळे समाजाक घेवनूच करता. अशें तुमकां एग्जाम्पल म्हणून लास्ट जे आमी आदिवासी समाजाचो हें केलो प्रोग्राम केलो तेन्ना आमी जवळ 15 आमी जे सत्कार केले, तितूंत जवळ 8 हे सत्कार हे वेगळे समाजाचे आसले, 7 हे आमचे समाजाचे आसले, म्हणजे आदिवासी समाजाचे. ह्या वर्सा पर्यंत 15 आमी सत्कार जे करपाक वेगळे समाजाचे करपाक लागले. त्या समाजान वेगळी कला केल्ली आसा. तेंची कला आमची समाजाच्या प्लॅटफॉर्माचेर दाखोवन तेंचें आमी नांव फुडें व्हरपाचें आसा. जशें आमी म्हणटा कशें OBC समाज आमचो बापोल भाव, तसोच ह्या समाजात जरी आमी आदिवासी जरी म्हणलो पण सगळे समाज आमचे बापोल भाव अशें आमी एकटेन जावन आमी हो आदिवासी महोत्सव आमी सादर करपाचो प्रयत्न करता. आनी हो प्रयत्न करता तुमी पळयलें आसा वेगवेगळे आमचे जे भुरगे आज गेले त्या वर्सा आमचे कडेन जबाबदारी आसली, आमी त्यो जबाबदारी ल्हान भुरग्यां कडेन दिल्या. म्हणजे आमची जे तरूण पिढी आसा आनी ते तरूण पिढीन इतले बरे पैकी ऑर्गनायजेशन हे पावटी तेणी
प्रयत्न केला दाखोवपाचो, कारण रील पळया तुमी, ती रील तर पयली सगल्या कडेन. आज ब्रोचर पळया, ब्रोचर वेगळे वेगळे. लास्ट इयर आमी एकच ब्रोचर केल्लो, आज आमचे कडेन 3 दिसांचे 3 ब्रोचर वेगळे आसा, एक ब्रोचर वेगळो आसा. अशें म्हणून वेगळे वेगळे तरेन आमी हो करपाचो कारण म्हणल्यार आमच्या आतां भुरग्यांक आमची जी पयलींची परंपरा आसा जावं आमचे खाद्य पदार्थ आसा ते आयज आमकां भुरग्यांक मेळनात. आनीक तशें पळोवपाक गेल्यार नॉर्थान गेले जायत जाल्यार आमची परंपरा ही आमची ह्या वाठाराची परंपरा नश्ट जायत गेल्यात. ते कित्याक लागून तुमकां खबर आसतलें की जे कोण येतात आमचे भोंवपाक येतात तांकां आमची ही कल्चरल कितें आसा, कितें प्रोग्राम म्हूण जावं आमचे खाद्य पदार्थ खबर ना. ताका लागून स्पेशली आमी हो आदिवासी महोत्सव करपाक फुडें सरले. आमचे भुरगे म्हणल्यार आमचे हे कार्यकर्ते आसा खरेंच बरे आसा. गेल्ल्या वर्सा इतलो सुंदर आनी बरे तरेन हें केलो, ऑर्गनायज केलो. तशेंच ह्या वर्सा दुसरो सिजन म्हजो आमकां सगळ्यांचो हातभार लागलो आसा. आनी हांव मागतां की आतां सांगलां आमच्या भाऊन किंवा आमच्या अध्यक्षान की आमी हो आदिवासी म्हणलो तरी जाल्यार आमी सगळे लोकांक घेवन गेल्ल्या वर्सा आमकां आमीच न्ही जाल्यार सगळे लोकांनी, सगळे समाजाच्या लोकांनी आमकां हातभार लावन आमी हो सक्सेस केलो. आनी हेय वर्सा आमी मागता की गोंयभर न्ही, गोंय भायल्यान सुद्दां आमचे पार्टिसिपंट येवपाचे आसा, पूण गोंयांतल्यान सगळे लोक येवचे, सगळे समाजाचे येवचे आनी हो प्रोग्राम जाता तितलो जास्त बरो करचो अशें हांव लोकां कडेन मागतां. आमी पळयतात अध्यक्ष म्हणून विचारपाक आसा, एकंदरीत जो कार्यक्रम गेल्ल्या वर्सा तुमी ऑर्गनायज केलो 2 दिसां आसलो, ह्या वर्सा जो आसा 3 दिसांचो आसा. ह्या हितूंतल्यान तुमकां कितें शिकपाक मेळ्ळें आनी युनिटी ह्या हितूंतल्यान कशी जाला आदिवासी संघटनेची? सांगपाक म्हळ्यार गेल्या त्या वर्सा 2 दिसांचो आशिल्लो आनी आमचे पयल्या वर्सा केले म्हळ्यार 100 कार्यकर्ते आमी ती तयारी लागले आनी तो आमी बरो सक्सेसफूल केल्लो. आनी त्या महोत्सवाक आमचे आमदार आसा मिनिस्टर आनी त्या वर्सा आमकां उतर दिल्लें कितें फुडल्या वर्सा तुमी मोठ्यान करा आनी तो 3 दिसांचो करा. आनी तेजे उतराची हेणी अंदून तेणी ते पाळिल्ले आसा आनी तेणी आमकां सांगलें आमी 2 दिसांचो करपा आशिल्लें, पूण तेणी सांगलें तुमी 3 दीस करा, तुमकां कितें हातभार लागता आमी दितली म्हणून. आनी त्या नेटार आमी मुखार जाले आनी आयज आमी सगळे सांगेचे आमची कार्यकर्ते आसा, तशे मेंबर आसात. आतां आमची 400-500 लोकांची आमची फळी जाल्या आनी ते तितली फळी आमी नेटान काम करतात. तुमकां पत्रकाराक बीन आमी थोडे फोटो शेअर केल्ले, कित्याक आमचे चडांत 8 कडेन मानगाळ जावं, काजूर जावं, कल्ला जावं, वाड्या, कुमारे अशा खूब तरेन गांवांनी आमच्या मल्लां एक करपा भायले नेटान भायले मल्लां करतात. तशेंच सगळे आमचे डेकोरेशन बीन आसतलें ते आर्टिफिशियल आसतलें. म्हळ्यार अशें इव्हेंट मॅनेजमेंट दिनासतना आमचे 400-500 कार्यकर्ते एक जावन ते कार्यक्रम घडोवन हाडपाक हातभार लायतात. भाऊ तुमकां एक प्रश्न आसा. आमी पळयतात की आदिवासी म्हणल्या नंतर त्याच समाजाचे लोक आसतात, पूण हांगा जर पळयत वाडी जो आदिवासी महोत्सव जाता गेल्ल्या वर्साक पळयता ह्या वर्साक जाता, सगळे लोक एक मेळून जाता. हितूंतल्यान कितें सीख मेळटा आनी तुमी कितें सांगपाक सोदता इतर समाजाक सुद्दां? आदिवासी महोत्सव पळय आसा न्ही, आमी जरी ऑर्गनायज आमी ह्या बॅनरा खाली केलो जाल्यार निश्चितपणे आमकां सगळ्यांक घेवन गोंयची जी परंपरा आसा, आदिवासी लोकांची जी पयलींची हें आसा, सगळें हें आसा ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय. हितूंतल्यान आमी सगळ्या लोकांक घेवन हो महोत्सव आमी घडोवन हाडपाची, जावं ह्या महोत्सवाक आमचें आमंत्रण आसा, इन्विटेशन आसा की आमी इनवायट करतले सगळ्यांक की ह्या कार्यक्रमाक तुमी येवचे. जरी आमी हो कार्यक्रम घडोवन हाडटात आदिवासी हेजे संघटने मार्फत, जाल्यार सगळे चडांत चड जे सांगेचे जावं ऑल ओव्हर गोंयांत जे आमी अपील करतात गोंयच्या लोकांनी ह्या कार्यक्रमाक सहभागी जावचे. आनी हितूंतल्यान आमकां एक हें मेळटलें की पारंपारीक पद्दत जी आमची गोंयची आसा ती टिकोवन दवरपाक सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी फुडें वचपाचें आमी ठरयिल्लें आसा.